नमस्कार. गोवा न्यूज एक्सप्रेस 24 लायव्हान तुमचें स्वागत आसा. एका अत्यंत म्हत्वाच्या विशयाचेर, जो गोंयकारांच्या दृश्टीन अत्यंत म्हत्वाचो विशय आसा, अशा विशयाचेर आज आमी डिस्कस करतले. गोंयांत सध्या मतदार यादीचे स्पेशल इंटेन्सिव्ह रिव्हिजन जालां. त्या संदर्भात मोठो गोंधळ चालू आसा. SIR जाल्याच्या नंतर लोकां मदीं मोठी चिंता आसा आनी लोक गोंधळान सांपडलेले आसा की जी 1 लाख मतां मतदार यादींसून डिलीट केली गेली, ते मतदार आज गोंधळान सांपडलेले आसा. तेंची धांवाधांव सुरू आसा. परत जर नांव मतदार यादीन समाविष्ट करतले जाल्यार आमकां कितें करचें पडटलें, ताका लागून खंयचे डॉक्युमेंट दिवचे पडटले, ह्या संदर्भात लोकां मदीं एक गोंधळाचें वातावरण आसा. SIR जाल्याच्या नंतर पयल्या टप्प्यान जी 1 लाख मतदारांची नांवां डिलीट जाली, ती कित्याक लागून डिलीट केली, खंयच्या कारणास्तव डिलीट केली गेली, हो एकूच प्रश्न सगळ्यांक पडलेलो आसा. आमी बारकायेन पळयता, आज इलेक्शन कमिशनाचेर गंभीर स्वरुपाचे आरोप जावंक लागलेले आसा. इलेक्शन कमिशन सत्ताधारी लोकां बरोबर सामील जावन लोकांचे अधिकार काडून घेता, मतदानाचो हक्क काडून घेता, अशा प्रकारचो आरोप गोंयानूच न्ही जाल्यार देशभरान चालू आसा. आनी त्या मानान गोंय थोडें शांत, गोंयकार सुशेगाद. गोंयान तो तसो तितको बोवाळ पडलेलो ना, पण ताचे परिणाम कितके गंभीर आसा पळय हे भविश्यान गोंयकारांक कळटले. कारण ज्या 1 लाख मतदारांची नांवां मतदार यादींसून डिलीट जाल्लीं आसा आनी ज्यांचो मतदानाचो हक्क गेल्लो आसा, तो हक्क जर तांकां परत मेळ्ळो ना जाल्यार ताचे परिणाम गंभीर जावं शकतात. कारण आमी एक गजाल पळयतात, आज खंयच्याय गव्हर्मेंट ऑफिसान चलात, डॉक्युमेंटेशनाक लागून चलात किंवा खंयचें कामकाज आसा पळय तें घेवन चलात, थंय पयलें मागता तें मतदार वळखपत्र. मागीर ते पंचायती पासून जे सुरू जाता ते म्युनिसिपालिटी आनी बाकीची सरकारी ऑफिसां, हांगा सगळ्याक ते मागले वयता. त्याच बरोबर आज जर नव्या गाडयेचें रजिस्ट्रेशन करपाचें जालें जाल्यार थंयसरूय मतदार वळखपत्र आसा तें सक्तीचें जाल्लें आसा. हेंच न्हू, तें प्रत्येक खंयच्याय कामाक चलात थंयसर मतदार वळखपत्र सक्तीचें जाल्लें आसा. आनी तेंच जर मतदार वळखपत्र जर तुमचें गेलें जाल्यार कितें जावंक शकता. 1 लाख मतदारांची नांवां डिलीट जाल्लीं आसा. बारीकशा गोंयान पयल्या टप्प्यान 1 लाख नांवां डिलीट जावंक शकता. आतां दुसरो टप्पो येवपाचो आसा. मागीर दुसऱ्या टप्प्यान आनीक कितकी जातली. सगळीं मतांच आसा 11,80,000च्या आसपास, आनी भितरलीं 2-2.5 लाख मतां जर गेलीं जाल्यार ताजो फायदो नेमको कोणाक जातलो, होय प्रश्न आसा हांगासर. आनी आज इलेक्शन कमिशनाचेर संशय घेवपाक, दुबाव घेवपाक वाव आसा. आनी जे अपोजिशनान आरोप चलयल्ले आसा किंवा सर्वसामान्य मनीसूय आज आरोप करपाक लागलेलो आसा, तितून खंय तरी तथ्य आसा. आनी हें तथ्य कित्याक लागून आसा, फाटलें जेन्ना हरियाणा इलेक्शन जालें थंय SIR जाल्लो आनी थंयसर सुमारे 60 लाख मतदारांची नांवां वाडयली गेली. आनी जेन्ना ही मतदारांची नांवां थंय वाडलीं, नवे लोक मतदार यादीन समाविष्ट जाले, तेन्ना तेजो फायदो कोणाक जालो, जे लोक आज सत्तेर आयल्या तांकां तेजो फायदो जालो, अशा प्रकारचो आरोप काँग्रेस आनी बाकीचे अपोजिशनांतले सगळे विरोधांतले पक्ष करपाक लागल्यात. इतकेंच न्ही तर ताचेर देशभरान सध्या एक व्हडलो बोवाळ चालू आसा आनी वोट चोरीचो गंभीर आरोप सरकार आनी इलेक्शन कमिशन ह्या दोगांचेर लायलो वयता. ज्ञानेश कुमार जे ह्या देशाचे मुख्य निवडणूक आयुक्त आसा, तांचेर अशा प्रकारचे आरोप सुरू आसात की भारतीय जनता पार्टी सत्तेर हाडपाक ह्या मनशान मदत केल्ली आसा, अशा प्रकारचो आरोप जाता. आनी हें प्रकरण सुप्रीम कोर्टानूय गेल्लें आसा. आनी म्हत्वाचें म्हणजे हाच्या पयलीं सुप्रीम कोर्टान इलेक्शन कमिशन तांच्यांनी सांगलेलें आसा की मतां वाडलीं म्हणून. ताच्या नंतर दिल्ली इलेक्शन जालें, थंयसरूय इलेक्शन कमिशनाचेर आरोप जाले, भारतीय जनता पार्टीचेर आरोप जाले. ताच्या नंतर महाराष्ट्र इलेक्शन येयलें, थंयसर तर मोठे गंभीर स्वरुपाचे आरोप जाले. कितके लोक फॉर्जरी करून निवडून आयल्या, मतां डिलीट मारून किंवा मतां वाडोवन, हाचोय आंकडो लोकांनी सांगलो. इतकेंच न्ही तर विरोधकांनी ह्या संदर्भात गंभीर स्वरुपाचे आरोप केले. ताच्या नंतर बिहार इलेक्शन येयलें, तब्बल 65 लाख मतां SIRच्या माध्यमांतसून डिलीट मारली गेली. आनी त्या मतांच्या आदाराचेर सरकार पक्षाक मदत करून भारतीय जनता पार्टीचे सरकार सत्तेर हाडपाक मदत केली, हो गंभीर आरोप आजूय जाता. आतां हो देशभरांतलो विशय आसा, नॅशनल लेवलचो इश्यू आसा. आनी फॉर्जरी करून भारतीय जनता पार्टी सत्तेर येता अशा प्रकारचो गंभीर आरोप देशभरान चालू आसा. विरोधक करता ते करता, त्याच बरोबर आतां लॉयर कम्युनिटी करपाक लागली, त्याच बरोबर ताच्या फुडें वचून विरोधकांतले सगळे घटक आनी सर्वसामान्य मनीस करपाक लागलो. म्हणजे आज हे देशांत चल्लेलें आसा ते कितें चल्लां. इलेक्शन कमिशन नेमकें खंयच्या वाटेन वयता. आमचो मुख्य विशय आसा तो गोंयचो विशय आसा. गोंयांत आज लोकां मदीं एक मोठो गोंधळ पडलेलो आसा. लोक गोंधळान सांपडलेले आसा. आतां
1,00,000 मतां डिलीट जाली. आज जे लोक जिवंत आसा त्या लोकांचे कितें? समजा जे मतदार मरण पावल्यात तांची नांवां तुमी डिलीट मारली, पण अन्य मतदार जे आसा तुमी सांगतात की तांकां परत अपील करपाक संदी आसा म्हणून. म्हणजे हाचो अर्थ तुमकां खबर आसा की ते मतदार आसात म्हणून. मागीर तांची नांवां तुमी डिलीट मारली ते खंयच्या आदाराचेर मारली? आनी हे इतके त्रास जे आज ह्या लोकांक जाता पळय ते कित्याक लागून केले गेले? कोणाच्या हिताक लागून केले गेले? इलेक्शन कमिशन हे सगळें जे करता आनी इलेक्शन कमिशनाचेर वोट चोरीचो गंभीर स्वरुपाचो आरोप जो जाता तो कोणाक लागून आनी कित्याक लागून जाता? म्हणजे हातूंत खंयचे गौड बंगाल आसा आनी इलेक्शन कमिशन कोणाक लागून हे सगळ्यो गडबडी करतात? हाच्या पयलीं ह्या देशांत इतक्या मोठ्या प्रमाणात मतां केन्नाच डिलीट जावंक नासली. परत परत केंद्र सरकार आनी विशेष करून गृहमंत्री अमित शाह सांगता की घुसपेटी येयले आहा पळय तांकां रोखपाक लागून हें चल्लेलें आसा. पूण देशभरांत खंयसरूच घुसपेटियांक धरलेले दिसना. इतक्या मोठ्या प्रमाणांत तर नाच ना. ताच्या फुडें वचून गोंयांत तर असो प्रकारूच ना. पण आमी जेन्ना म्हणटा की गोंयांत इतक्या मोठ्या प्रमाणांत मतां डिलीट जाता तेन्ना ताची कारणां सोदून काडपाची गरज आसा. इलेक्शन कमिशनान कांय मुद्दे मांडलेले आसा. कांय लोक मरण पावल्ले आसा. जे मतदार मरण पावले तांची मतां डिलीट जाले आनी तो तांत्रीक मुद्दो जर आमी पळयलो जाल्यार ते बरोबर आसा. ताच्या फुडें वचून जे लोक शिफ्ट जाल्या तांची मतां काडली म्हणटा. जर मनीस शिफ्ट जाल्लो आसा, जर तो वोटर शिफ्ट जाल्लो आसा जाल्यार तो खंय तरी त्याच मतदारसंघान आसा किंवा तेज्या भायर आसा पूण गोंयानूच आसा तो. ताचें मत जर डिलीट मारतलो जाल्यार ताची प्रक्रिया कितें आसा ती पयलीं पळोवची पडटली. जेचें नांव डिलीट जालां ताका नोटीस गेल्या काय कितें? ताचें मत डिलीट जाता हें ताका कळयलां काय कितें? ताचें नांव डिलीट जाता हें कळयलां काय कितें? मागीर तें कित्याक कळयलें ना? सरळ उठतले इलेक्शन कमिशनान जाय त्या मतदाराचें नांव डिलीट मारतले आनी मोकळे जातले. असो जर विशय आसा न्ही जाल्यार तो गंभीर विशय आसा. ताच्या फुडें वचून आनी एक भाग सांगलेलो आसा की वोटर एबसेंट आसा म्हणून. म्हणजे मतदारांक डिलीट मारपाची खंयच्यो खंयच्यो क्लुप्त्यो इलेक्शन कमिशनान काडलेल्यो आसा पळय ताचेर खंय पर्यंत विचार करप आनी खंय पर्यंत उलोवप हो पयलो मुद्दो आसा. बरें, जे वोटर जेंची नांवां तुमी डिलीट मारल्या ते मतदार आज आपली नांवां परत एकदां रिइन्स्टेट करपाक लागून मतदार यादीन आपलें नांव चडोवपाक लागून गडबडीन आसात. ते परते परते फावटी मारतात. मागीर थंयसर तांकां खंयच्या प्रकारचें सहकार्य मेळटा? एक गंभीर स्वरुपाचो आरोप जातात की इलेक्शन कमिशनाचे ऑफिसर आसा पळय ते कॉपरेट करिना. ताच्या फुडें वचून BLOज आसा पळय ते कॉपरेट करिना. ते खंयची थातूर मातूर कारणां सांगतात. त्याच बरोबर हो डॉक्युमेंट हाड, तो डॉक्युमेंट हाड, बापायची बर्थ सर्टिफिकेट हाड, अशा प्रकारचे अनेक कारणां सांगली वयता. पयलीं अनेक मुद्दे उपस्थित जाल्ले आसा. कारण लास्ट मोमेंट जेन्ना मतदार एखादो आपले डॉक्युमेंट घेवन वयता थंयसर तेन्ना इलेक्शन कमिशनाचे ऑफिसर थंय आसना. 2-2, 3-3 दीस ऑफिसां बंद दवरतात. हें हाज्या पयलीं निदर्शनाक येयल्लें आसा. महाराष्ट्रांत नगरपालिका इलेक्शन जें जालां त्या विशया वरसून अनेक मुद्दे उपस्थित जाल्ले आसा. म्हणजे मतदारांक मतदानाच्या हक्का पासून वंचीत कसो करचो हाचेर मोठो अभ्यास सद्या चल्लेलो आसा. हाच्या पयलीं एक गजाल आसली. 18 वर्साचो वोटर जायना बरोबर ताच्या फाटल्यान लागताले आनी ताका सांगताले की तुजें नांव एकदांचें मतदार यादीन घाल आनी तूं मतदाराचो हक्क जो आसा तो तुका मेळो न्ही, मतदानाचो हक्क घे तूं, हें सांगलें वयतालें. आज मतां कशी डिलीट मारप, खंयच्या तरी विशिश्ट पक्षाक फायदो करपाक लागून मतां डिलीट करप किंवा वाडोवप, हे जे प्रकार चालू आसा पळय ते गंभीर स्वरुपाचे प्रकार आसा. आनी इलेक्शन कमिशन सगळ्यान व्हडलो गुन्हो करपाक लागला अशें आमीच न्ही जाल्यार गोंयभरांतले आनी देशभरांतले लोक उलोवपाक लागल्यात. अपोजिशन तर बेछूट आरोप करपाक लागला. इलेक्शन कमिशन भारतीय जनता पार्टीक फायदो करपाक लागून सरकाराक परत परत मदत करपाक लागून हें सगळें करता अशा प्रकारचो आरोप जावंक लागला. आतां जेन्ना इलेक्शन कमिशन बेफाम जाता, इलेक्शन कमिशन आपणाक जाय त्या पद्दतीन वागोवंक लागता, इलेक्शन कमिशन एक विशिश्ट हेतू दवरून एका विशिश्ट पक्षाक मदत करपाक लागून वयता, त्या टायमार अपोजिशनाची सगळ्यांत व्हडली जबाबदारी आसता. आज एखाद्या मतदाराचें नांव मतदार यादींसून डिलीट जावप आनी त्या मतदाराक मतदानाच्या हक्का पासून वंचीत करप हो सगळ्यात व्हडलो गुन्हो आसा. डेमोक्रेटीक सिस्टम जी आसा, ह्या देशाचें कॉन्स्टिट्यूशन आसा तें सांगता जर एखाद्या मनशाचो अधिकार तूं काडून घेता मतदानाचो जाल्यार तो सगळ्यात व्हडलो गुन्हो ठरू शकता. मागीर हो गुन्हो इलेक्शन कमिशन करता काय कितें हो विशय हांगासर आसा. आतां जेन्ना अशा प्रकारे इतक्या मोठ्या प्रमाणान मतां डिलीट जाता तेन्ना एक विशय आसा, अपोजिशनान जितके पक्ष आसा तांची जबाबदारी आसली की हो विशय तांच्यांनी लावन धरूंक जाय आसलो. केवळ गेले केन्ना तरी इलेक्शन कमिशनाच्या ऑफिसान गेले, चीफ ऑफिसराक काडून एक लेटर दिलें आनी परत येयले. ताच्या कडसून एक एश्युरन्स मेळटा मागीर कितें म्हणून
की ना हातून आमी लक्ष घालता आनी पळयता कितें करूंक जाय तें. ताज्या फुडें वचून तुमी कितें करतले. आतां एक गजाल आसा, भारतीय जनता पार्टी ह्या विशयाचेर उलयच ना आनी कित्याक उलयना हें तांकांय बऱ्या पद्दतीन खबर आसा. आनी देशभरान जो बोवाळ चल्ला की भारतीय जनता पार्टीक फायदो करपाक लागूनच इलेक्शन कमिशनाच्यो सगळ्यो खटपटी चल्लेल्यो आसा. एक तर मतां डिलीट मारतात किंवा मतां वाडयतात. हे आरोप जे आहा पळय ते भारतीय जनता पार्टीचेर जाता. म्हणटकूच जर हे पार्टीक फायदो जाता जाल्यार ते पार्टीन उलोवप कित्याक. आतां उलोवंक जाय ते कोणी उलोवंक जाय. सगळ्यान व्हडलो विरोधी पक्ष आसा तो काँग्रेस, तेणी उलोवंक जाय. दुसरो गोवा फॉरवर्ड आसा ताणें उलोवंक जाय. आप आसा तेणी उलोवंक जाय. RG आसा तेणी उलोवंक जाय. आतां MGचो विशय जर आमी काडलो जाल्यार MG सत्तेन आसा. ते म्हणटले आमकां उलोवपाची गरज ना, आमी सत्तेन आसा आनी आमी कित्याक उलोवंक जाय. पण उर्वरीत जे पक्ष आसा विरोधांतले मागीर तांची जबाबदारी कितें. आनी आज आमी हें सांगता 1,00,000 मतां जी डिलीट जाल्ली आसा तितूंतली 35,000 सुद्दां मतां परत ते मतदार यादीन येवची ना. हो आमकां संशय आसाच आनी आमी ठामपणान सांगूं शकता. कारण कितें तर ज्या पद्दतीन इलेक्शन कमिशनाचे ऑफिसर आनी BLO हे ज्या पद्दतीन वागूंक लागल्यात तें जर पळयलें जाल्यार ज्या लोकांची मतां डिलीट जाल्लीं आसा पळय ती परत रिइन्स्टेट जातली अशें दिसना. मागीर ह्या लोकांचें भवितव्य कितें. जर तांच्या कडेन मतदार वळखपत्र नासलें जाल्यार तांकां खंयच्या गोश्टींचो सामनो करचो पडटलो, खंयच्यो समस्या निर्माण जातल्यो हाचेर इलेक्शन कमिशनान विचार केला काय कितें. की केवळ इलेक्शन कमिशनाचें काम इतकेंच, कोणाची मतां डिलीट जाता ती जावनी, जी वाडटा ती वाडोनी. आमचो एकूच हेतू आसा की एका विशिश्ट पक्षाक आमी निवडून दितले आनी निवडून येवपाक लागून मदत करतले. हो इलेक्शन कमिशनाचो हेतू आसा काय कितें. जर तो हेतू आसा जाल्यार तो चुकीचो आसा आनी हे देशाचें कॉन्स्टिट्यूशन, ह्या देशाची घटना जी आसा पळय, त्याच बरोबर डेमोक्रेटीक सिस्टम, लोकांचे अधिकार हे काबार करपाक तुमी वयतात असो तेजो अर्थ जाता. आज सर्वसामान्य मनीस आहा पळय तो म्हणटा आपले एक वोट आसा, आपूण कितके फावटी मारू. आनी हे ऑफिसर आसा पळय तो जाय त्या पद्दतीन रिस्पॉन्स दिना. आनी सामान्य मनीस आहा तो ह्या अधिकाऱ्यां कडेन झगडूं शकना. कारण तो पयलींच तकलेन धरून गेल्लो आसता की हे व्हडले अधिकारी म्हणून. ताका हें खबर ना की हे जे अधिकारी आहा पळय ते आपले सेवक, हें ताका खबर ना. म्हणून तो वयता आसतना वयता की हे मोठे अधिकारी आनी तो वयता ते रिक्वेस्ट मोडानूच वयता. आनी जेन्ना ते चड उलयता पळय तेन्ना तो परतून येता. तो तांच्या कडेन लढाय मारूंक वचना. मागीर आतां मतदारांनी करप कितें. ह्या मतदारांक वाली कोण. अपोजिशनांतले पार्टी आसा पळय ते आपले सोयीचें राजकारण करतात. सगळ्यान व्हडलो फटको जर ज्या पक्षाक बसूं शकता जाल्यार तो काँग्रेस पक्ष. आनी काँग्रेस हो टार्गेटाचेर आसा. काँग्रेस मुक्त भारत करतले हे भारतीय जनता पार्टीन अनेक वेळा सांगलेलें आसा. मागीर काँग्रेस पक्ष कितें करता. काँग्रेस पक्षाचो स्टेट प्रेसिडेंट आसा अमित पाटकर तो कितें करता. ताचे ऑफिस बेरर आहात ते कितें करता. काँग्रेसचे नॅशनल लिडर जे गोंयांत येता पळय ते कितें करतात. की तांकां काळजी ना. लोकांनी केवळ आमकां मतां मारचेलीं. आमी लोकांचे अधिकार जे काडून घेता पळय त्याच्याशी आमकां देणें घेणें कांय ना. अमित पाटकराचेरूच गंभीर आरोप जातात. मागीर आज जेन्ना अमित पाटकर ह्या बाबतीन नरमाईची भुमिका घेतलो त्या टायमार त्या आरोपांक बळकटी मेळटली. ताच्या फुडें वचून दुसरो आसा तो गोवा फॉरवर्डचो लिडर विजय सरदेसाय. ताच्या पार्टीचे ऑफिस बेरर दुर्गादास कामत आसूं किंवा बाकीचे अन्य पार्टी ऑफिस बेरर आसूं ते वयतात, निवेदन दितात, मिडिया कडेन उलयतात आनी घरा वयतात. ताच्या फुडें कितें. हो विशय इतको गंभीर आसा. 1,00,000 मतां जी डिलीट जाल्या पळय न्ही तितूनसून एटलिस्ट विरोधकांचे 10 ते 15 सीट वयतले. आनी हें कॅल्क्युलेशन त्या पद्दतीन जाल्लें आसा. ताच्या फुडें वचून आपचे लिडर आसात ते कितें करतात. तांकां काळजी ना. तांचे एक सायजेबल वोट आहा पूण तेय कमी जातले ही काळजी तांकां ना. ताच्या फुडें वचून RGचो मनोज परब तो सांगता की आमी पूर्णपणान गोंयकारांक लागून येयल्ले आसा, गोंय वाचोवपाक लागून येयल्ले आसा. गोंय वाचोवपाक लागून येयल्ले आसात जाल्यार पयलीं गोंयकारांचे अधिकार तुमकां वाचोवचे पडटले. तांचो मतदानाचो हक्क आसा पळय तो दवरचो पडटलो. आतां हें जेन्ना आमी सगळें उलयता तेन्ना एक प्रश्न आसा. सर्वसामान्य मनीस आसा, सर्वसामान्य मतदार आसा तो इलेक्शन कमिशना कडेन झगडूं शकना. इलेक्शन कमिशना कडेन झगडटले जाल्यार अपोजिशनांतल्या सगळ्या पक्षांनी झगडचें पडटलें. इलेक्शन कमिशनाचेर जेन्ना अशा प्रकारचे आरोप जावंक लागता तेन्ना अपोजिशनाची एकूच भुमिका आसूंक जाय की इलेक्शन कमिशन कोणाचे जर अधिकार काडून घेता न्ही जाल्यार आमी इलेक्शन कमिशनाक टार्गेट करतले. एक दीस तरी अशें जालां की सगळे अपोजिशनांतले पक्ष आसा ते एकी कडेन येयल्या, अपोजिशनांतले लिडर एकी कडेन येयल्या आनी ना आज सरळ आमी इलेक्शन कमिशनाचेर मोर्चा व्हरया आनी तांकां जाव विचारुया अशें केन्ना तरी जालां ना. जावंक ना. ताच्या फुडें वचून लोकांचे अधिकार वाचोवया, आमच्या पक्षाचें भवितव्य वाचोवया. 2027च्या इलेक्शनाक आमकां जिखोवंक जाय ताका लागून आमी कितें तरी करया. अशा प्रकारचो खंयचोच विचार फुडें येता काय कितें. जर येना जाल्यार मागीर हे जे मतदार डिलीट जाल्या, ज्यांचे हक्क काडून घेतले इलेक्शन कमिशनान, तांच्यांनी फुडें करपाचें कितें.
हांगा एक विशय आसा, ज्यांचे हक्क काढून घेतल्या पळय तांकां मानवी हक्क आयोगा कडेन आपल्या अधिकारांक लागून वचपाची एक मुभा तांकां आसा. तांच्यांनी थंय वचूं येता आनी सांगूं येता की इलेक्शन कमिशन आमचो अधिकार काडून घेता. मानवी हक्क आयोगान हांगासर आमकां आदार दिवचो. ताच्या फुडें वचोन सेंट्रल इलेक्शन कमिशन आसा. स्टेट इलेक्शन कमिशनां कशा पद्दतीन वागता, पॉलिटिकल पार्टी एखाद्या विशिश्ट पॉलिटिकल पार्टीक फेवर करपाक लागून आमचेर अन्याय कसो करता, आमचो मूलभूत अधिकार जो आसा मतदानाचो तो काडून घेता. आमचो घटनेंतलो अधिकार आसा तो काडून घेता. लोकशायेन दिल्लो अधिकार आसा तो काडून घेता. ह्या संदर्भातली तक्रार तुम्ही नॅशनल इलेक्शन कमिशन आसा पळय, केंद्रीय निवडणूक आयोग, ताच्या कडेन करूं शकता. ताच्या फुडें वचोन राष्ट्रपती पर्यंत चलात आणि तुमचे अधिकार मागून घेयात. हे निवडणूक मुख्य अधिकारी आसात ते आमचे अधिकार एखाद्या विशिष्ट पक्षाक लागून किंवा त्यांच्या खंयच्या तरी बेनिफिटाक लागून आमचे अधिकार जर काडून घेता जाल्यार थंय पर्यंत वचून तक्रारी करात. तुम्ही बसून रावले, अपोजिशनाच्या कुस्तार रावले जाल्यार तुमचे हक्क तुमकां केन्नाच मेळचे ना. कितक्योय फावटी मारात, इलेक्शन जायसर तुमकां तश्शे दवरतले आणि इलेक्शन जाल्याच्या नंतर तुमच्या अधिकाराचेर विचार जातलो. आणि जर तुमकां अधिकार मेळोवपाचे आसात जाल्यार तुमकां आज स्वताक लढाय मारची पडटली. कारण ह्या राज्यांतलें अपोजिशन आसा पळय तें पूर्णपणान निद्रिस्त जाल्लें आसता. अशें सुद्दां जर म्हटलें लोकांच्या दृश्टीन जाल्यार तें चुकीचें ठरचें ना. पण हे इतके दीस जाले, 1,00,000 मतां डिलीट जाल्याच्या नंतर तुमी कितें केलां पळय ताचेर विचार करात मातसो. मतदारांक बाबा तेंचो अधिकार मेळोंक जाय म्हणून तुमी कितें केलां पळय तें सांगात. विरोधकांची जबाबदारी सगळ्यान व्हडली आसा. सत्ता जेन्ना बेलगाम जाता, सत्ताधीश जेन्ना उन्मत्त जाता आनी आपणाक जाय त्या पद्दतीन वागोवंक लागता पळय तेन्ना तो तितकोच दोश अपोजिशनाचो आसता. म्हणून आज आमी परत एकदां सांगता, ह्या राज्यांतल्या ज्या मतदारांची नांवां डिलीट जाल्लीं आसा तांकां न्याय मेळटलो आनी तांची नांवां जर परत मतदार यादींत वयतलीं जाल्यार लोकांकूय जागे रावचें पडटलें आनी विरोधी पक्षांतले जे लिडर आसा पळय तांकांय जागे जावचें पडटलें. केवळ एसेंब्लीन गेले, भाशणां ठोकलीं, आमी गोंयाच्या बाबतींत जागृत आसा, आमी गोंय वाटोवपाक आसा, करप्शन बंद करपाक आसा, सरकाराक वटणीर हाडपाक आसा, ही भाशणां थंय ठोकलीं म्हणून जावची ना. हें लोकांक लागून प्रॅक्टिकली वागात, लोकांक लागून प्रॅक्टिकली फिल्डार येयात. आनी हें जर तुमी केलें न्ही तरूच ह्या गोंयचें भवितव्य, ह्या लोकांचे अधिकार जे आसा पळय ते शाबूत उरतले आनी इलेक्शन कमिशनाक खंय तरी लगाम बसतली. आमी परत एकदां सांगता, विरोधकांनी आनी लोकांनी आपल्या अधिकाराक लागून जागे रावचे पडटले आनी जागे जावचे पडटले. धन्यवाद.